दिसपट्टी तारीखोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 20 तारीख 2024. पयलो आनीक निमाणो. प्रकाशणेचें पुस्तक आवेसवर 1 आनीक वोड 7. ताणें आपलो उजो हात म्हजेर घालो आनी म्हणलें, भिवू नाका, हांव तो पयलो आनीक निमाणो. पळय आतां देवाचो पळय मोग आनीक ताणें कसो पळय जुवांच्या उजाचेर हात दवरून ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. आनीक ताणें ताचे भितर पळय आसा पळय ती भिरांत काडून ताका तो बुजवण दिता आनीक ताका आपले विंगेन घेता. आनी त्याच भाशेन ताज्या हातान पळय ते 7 नखेत्रां जीं आसात पळय तीं थंयचो जुवांव तीं पळयता. आयज पासून जेजू क्रिस्ताचे पळय जे हातांक फिये तोपलेले ते आयज पासून तुका बुजवण दिवंक, तुका समाधान दिवंक, तुज्या जिवितान मिलाक दिवंक ते आयज आसात. आनी तो एक आवय भाशेन तुका तो मोग दिता. आनी ताजी पासावणी जी आसा पळय ती जेरुसलेमाक तो बुजवण दिता. आनी तो आयज तुकाय बुजवण दितलो ह्या संवसाराक पासून. आनीक ताजो उजवो हात आसा तो सोडूंक आनी तुजी भितरली भिरांत काडून तुका सुटका दिवच्या. आनीक तुमी हें ताचे विशीं आमी वाचूंक जाता. आनीक जंय तो त्या दोंगराचेर तेजें रुपांतरण जाल्लें पळय तेन्ना जेजू क्रिस्त थिंगासोर उलयता आसतनाच एक खूब आयलें पुरसुळीत आनीक देरेपेंतूच तांचे ते खूब थिंगासोर देंवोन आयले आनीक थंयसर सावन एक ताळो आयकूंक येयलो. मातयेव आवेसवर 17 आनीक वोड 5 अशें थिंगासोर बरयल्लें आसा. आनी उपरांत 17 आनीक 7 अशें बरयल्लें आसा. ताळो येयलो, तांकां ताळो आयकूंक आयलो आनीक तो थंयसर आमी पळयता देवाचो ताळो तांणी आयकलो, हो म्हजो पूत खेरीत अपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें धादोसपण, ताचें तुमी आयकात. आनीक उपरांत थिंगासोर उठात, भिवू नाकात. कित्याक पळय हें ताळो आयकल्या उपरांत ते शिश्य ओमते पडले आनी एकदम भिले. जेजू क्रिस्तान तांकां हात लावन म्हटलें, उठात, भिवू नाकात. आनी तो तुमचे भितर पासून आयज सगली भिरांत काडून उडयता. आनीक ह्या स्तोत्रान पळय स्तोत्र 34 आनीक वोड 4 एक भासावणी एक गोवाय थिंगासोर आसा पळय. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता, असो स्तोत्र बरोवणार अशें म्हणटा. सर्वेस्पर तुजे भितरली भिरांत काडटा, तुका बुजवण दिता, ताजो उजवो हात तुजेर धरून तो म्हणटा, भिये नाका, हांवच तो पयलो आनीक निमाणो. हें हाजो अर्थ म्हणल्यार कितें तुका? आनीक हें म्हटल्यार सर्वेस्पर जो पळय सुरवातेक सावन आसा आनीक तो शेवट पर्यंत तुवें सांगत आसतलो. तो तुका वाट दाखोवंक सुरवातेक सावन शेवट पर्यंत तो आसतलो. तो जावन आसा आमच्या भावार्थाक पळय जो सुरू जाल्लो आसा पळय तो शेवट पर्यंत आमची धांव काबार जायसर आमकां आदार दिवपी. मातयेव आवेसवर 28 आनीक वोड 20 ताणें आमकां भासावणी दिल्ली आसा. ह्या काळाच्या युगाच्या शेवट पर्यंत तो सदां काळ आमच्या सांगाता आसतलो. आमेन. त्या पासत सर्वेस्पर म्हणटा, भिये नाका. आनीक इजायास पुस्तक आवेसवर 40 आनी 4 आनीक वोड 6 अशें म्हणटा, तो इस्रायलाचो राजा, तो सोडवणदार, सोर पदवेदार आनी दोळबाराचो सर्वेस्पर तो. हांवच पळय तो पयलो आनी हांवच तो निमाणो आनी म्हज्या भाशेन आनी दुसरो कोणूच देव ना. आनीक हें उतर आमी जेन्ना पळयता तो शेवट आमी हो निमाणो म्हणटा पळय तें लेट आमकां कशें दिसता, पूण तें खऱ्यांनी म्हटल्यार तें केन्नाच काबार जायना. आनीक जो पळय पयलो आसा आदल्या करोनांत आनीक तो आयज पासून आसा पळय तो नव्या करोनांत शेवट पर्यंत. देवाच्या भुरग्यांनो, जेजू क्रिस्त आदल्या करोनांत आनी नव्या करोनांत तोच पळय तो जावन आसा पळय तो आमच्या पुर्वजांचो देव आनी तोच आयजूय तुजो आनी म्हजो देव जावन आसा. नियाळ कोर
इजायस पुस्तक अवेसवोर 14:4 हांवच तो सुरवेसपोर जो पयलो आनीक निमाणो हांवच तो. आमेन. सकाळचें वाचप एस्तर अवेसवोर 1-2, सांजचें वाचप दोन इतिहास अवेसवोर 5:1-21. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदां काळ तुमचेर आसूं.